You have medical? No, I don't have medical thing. No, you have to go to Karwar and do it. The police. Wait. यही भी तुझे Okay, stay back. हांगा आसा गोवा कर्नाटका बॉर्डरीचेर फॉरेनर्स जे आसा ते आमच्या गोवा बॉर्डरीचेर खूप जण अडकून पडिल्ले आसात पूण ताजे कडेन मेडिकल ना 5 वरांच्या भितरले मेडिकल असल्यारच गोंयात सोडटाले नाल्यार सोडनाशिल्ले पूण जे आता काही रशियन आणि बाकीचे लोक आल्यात तांचे कडेन मेडिकल नाशिल्ल्यान मोठा प्रॉब्लम झाला आणि मेडिक चेक करपा खातीर हांगा गेटीर डॉक्टर ना खरं म्हटल्यार प्रत्येक गेटीर एक डॉक्टराची टीम आसपाक जाय आशिल्ली आणि तांकां कोणाक कोरोना व्हायरसाचो प्रॉब्लम आसा काय ना वो चेक करून तांणी तर गोंयात सोडपाक जाय आशिल्लें पूण गव्हर्मेंटान कितें केलां की चेक पोस्टार पळय चेक पोस्टार भरपूर पुलीस फौज फाटा धाडिल्लो आसा पूण तांच्या टिमी भितर डॉक्टर ना आनी डॉक्टर नाशिल्ल्यान कोण निगेटीव कोण पॉझिटीव हें कळपाक मोठो प्रॉब्लम जाला आनी ताका लागून पुलीस तांकां गोंयांत घेवपाकूय शकनात आनी सोडपाकूय शकनात प्लस मॅक्झिमम हॉटेलां जीं आसात तीं सगळीं बंद आशिल्ल्यान लोकांक च्या किंवां उदक पिवपाकूय मोठो प्रॉब्लम जाला खुबशे लोक उपाशी आसात जेन्ना अशे बंद उरता तेन्ना तांचे बाकीचे जेवपा खावपाची बी अरेंजमेंट खरी म्हणटा जावपा आशिल्ली कारण सकाळ पसून खुबशे लोक गेटीर उरले पूण हांकां मोठो प्रॉब्लम जाला आनी आतां परत तांकां गोंयांत घेतलो म्हळ्यार हांगा हेल्थ ऑफिसर नाशिल्ल्यान तांकां चेक करून निगेटीव आसा काय पॉझिटीव आसा हाका लागून खूब प्रॉब्लम जाला जेन्ना असले बंद उरतात तेन्ना कंपलसरी डॉक्टर त्या प्लेसीर दवरपा खातीर लोकांची विनंती आसा इन गोवा खातीर विशांत प्रभुगांवकर You have medical? No, I don't have medical thing. You have to go to Karwar and do it. The police. Wait. यही भी तुझे Okay, stay back. हांव आसा गोवा कर्नाटका बॉर्डरीचेर फॉरेनर्स जे आसात ते आमच्या गोवा बॉर्डरीचेर खूप जण अडकून पडिल्ले आसात पूण ताजे कडेन मेडिकल ना 5 वरांच्या भितरले मेडिकल असल्यारच गोंयात सोडटाले नाल्यार सोडनाशिल्ले पूण जे